मोगाच्या भावा आनी भयणानो, कालचे शुभ वर्तमानान आमी पळयलां, जेजू आमकां सांगता आमचें जिवीत बदलूंक, आमी आमचें पातकी जिवीत पयस करूंक आनी देवाशी सदांच लागीं रावूंक. आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता आमी दुसऱ्यांचें जिवीत बदलूंक. आमी दुसऱ्यांचें जिवीत कशें बदलतले? By fraternal correction. Fraternal correction म्हणजे जण एकलो आपल्या जिवितान चुकी कोत्ता ताका मोगान ताजी चूक सांगप, गजाली करून न्हय, पूण ताचे कडेन वचून ताजी चूक मोगान ताका सांगप. Fraternal correction means correcting the mistakes of our own brothers and sisters in a most loving manner. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बऱ्या रस्त्यार हाडटा, जेन्ना आमी दुसऱ्यांची चुकी सांगता, तेन्ना आमी आमचोच मोग ताका दाखयता. दुसऱ्यांचे जिवीत सुदारूंक आनी दुसऱ्यांक ताजी चुकी सांगप जावन आसा हो एक आमचो कायदो, जावन आसा हो एक आमचो धर्मीक कायदो देवान सगल्यांक दिला. जायते फावटी आमी पळयला, जायतो लोक वायट जिवीत जियेता, वायट रस्त्यार आसा, मिसाक वचना, देवाक पयस करून दवरला आनी वायट जिवीत जियेता. जेन्ना आमी ह्या लोकांक पळयता, आमी आपणाकूच म्हणटा, म्हाका कित्याक पडला? पूण आमी विसरता, आमी क्रिस्तांव, नांवाची क्रिस्तांव न्हय पूण सेवेची. आमी लोकांक सेवा करपाक जाय आनी जो कोण सांडलेलो आसा ताका बऱ्या रस्त्यार हाडपाक जाय. होच जावन आसा आमचो कायदो देवान आमकां सगल्यांक दिला. तर आमी तयार आसा हो कायदो मोगान पालूंक आनी सांबाळूंक? हेंच जावन आसा पयलें शिकोवन आयचें शिवोत्तमान आमकां सांगता, सांडलोल्यांक बऱ्या रस्त्यार हाडूंक. दुसरें शिकोवन आयचें शिवोत्तमान आमकां सांगता की दुसऱ्यांक मागणें करूंक. जेजू आमकां सगल्यांक आपयता, एकवटान रावात आनी एकामेकाक मागणें करात. भोव सोबार आमी आपणाकूच मागणें करता. आमी आमच्या बऱ्या भलायकी खातीर मागणें करता वो आमच्या जिवितांत शांती आसपा खातीर मागणें करता, पूण आमी विसरता दुसऱ्यांक मागणें करूंक, दुस्मानकारांक, दुस्मान आहा तांकां मागणें करूंक, वायटांकारांक मागणें करूंक, ओ जो ज्या मनशान आमच्या जिवितांत दूख आनी खोश दिला त्या मनशांक आमी मागणें करूंक. जो तर आमी आमच्या दुस्मानांक मागणें केलें जाल्यार वो वायटांकारांक मागणें केलें जाल्यार हो आख्खो संवसार शांतीचो आनी मोगाचो जातलो. तर आमी आसा तयार दुस्मानांक आनी वायटांकारांक मागणें करूंक? आसा आमी तयार जो कोण वायट जिवीत जियेता ताका बरें रस्त्यार हाडूंक? जो तर आमी दुस्मानांक मागणें केलें जाल्यार वो वायटांत वायट जिवीत जियेता तांकां बरें रस्त्यार हाडलें जाल्यार आमी सगलीं सर्गीच्या राज्यांत भितर सोदतली. आमेन.